त्या बाजारात हिंग जुगले सगळे लामाण्या काडे गांड्या सगळी गांड्या हारी तुका बहुत तोड मेळ्ळी बहुत तोड मेळ्ळी हिंग नुस्त्या हिंग खायची होलसेलाचे हारया बोट देखून बंद पडले मग ती बोटकार पासून तोड हिंगता हिंग जावं आमले हिंग घेता आनी ती पयलीं आम तेंगले हिंग घेताली बोटकाराले कित्याक आमगेले धंद्याची धंद्याकार नुस्तीकारां निजाची निजाची आनी तेका दोन केसो जाता बिजनेस केसो जाता कांय जायना न्हू त्या नुस्तीकारांनी आं आनी ही वयली लामाणी लाता हें बी पुंजावपाची हें नुस्तें हिंगताय म्हळ्यार हें तें नुस्तें हिंगलें जाल्यार आमी खंय वचपाचें निजा हारयान खंय वचपाचें प्रश्न तो आतां हें तो रे सौदा हें तांकां लामाण्या काड जाल्यार बरें जालें न्हू लामाण्या काडे सांगपा म्हणल्यार सकाळीं आयल तेन्ना बारीकशें होलसेल चलतालें होलसेल चालू आहलें आनी रिटेल कितें आहा तें सगळें बंद जाल्लें आहा सद्या तें गांठी कोण विकताय पळय नुस्तें तें आयज बंद जाल्लें आहा वेजिटेबल आनी कितें नाका जाल्ले दुसरी वस्तू विकताय पळय त्योय आयज बंद केल्ल्यो आहा हो कोण चीट मारता पळय तेणें सगळ्याक आयज काडून दवरलें कित्याक तें खबर आहलें आमी आयज ड्रायव करपा आयले सो आयज तेणें सगळें काडून दवरलां आयज कांय रिटेल कांय ना चडशें होलसेलूच चलता रिटेल व्हेरी रेर कोण रांपणकार बोटकार आहा पळय तेंगेले मनीस तेंगे कितें विकपाक म्हणजे होलसेल विकूंक जायना आनी रिटेल कितें उरलें तें रिटेल विकता होलसेल वचोंक ना तें पळय रिटेल आनी रिटेल विकपाक जायना पूण तेका आयज आयज वॉर्निंग दिलां की हेन्सफोर्थ आनी आनी तेका रिटेल विकूंक मेळपाना तेंगे कितें डिफिकल्टी आहलें तेणें ऑफिसान येवन चेअरमॅनाक मेंबर सेक्रेटरी मेळची आनी तेका तेंगे कितें प्रॉब्लम आहा पळय तें तेका तेणें उलोवचें रोयताय आमी रोयताय आनी आमी हिंग घेवन येताय आनी आमी नॉर्मल वयताय आमी रोवन हाडटाय आमकां शिंपोंक जाय आमकां तोंड काडपाक जाय सगळें सिरीज करपाक जाय सार मारपाक जाय आमी थोडे करून रावनाय आमी एका आवडटाय दोन आवडटाय 12 आवडटाय एपार धुवपाक आनी तेका लागून आमी लावन आमी विकताय आमकां आनी धंदो ना आमकां आनी कळना आमचे कडेन आमी कितें येयलें 100 रुपया 200 हाडटाय.